टॉयलेट कित्याक 1.5-2 वर्सां पयलीं सुलभ टॉयलेट कित्याक बंद दवरल्या म्हणून आमी व्हिडिओ केल्लो आनी 7 दीस सांगलेले कळ्ळें तुमकां. आनी तुमकां ते 1.5 वर्स सुलभ टॉयलेट सरकारान आपल्या जमनीचे सुलभ टॉयलेट बंद केल्या. आनी तुमकां सांगता हे हांगासरलो इतलो जागो आहा ताका तो सगळो मेळोंक जाय म्हणून ह्या खंयच्या तरी हेका हे दिवंक सोदना. हांगा एक टॅक्सीवाले रावतात. हे टॅक्सीवाल्यांनी मुतूंक खंय वचपाचें म्हणजे रस्त्यारूच वचपाचें काय कितें हें अशें दिसता. हांगा तुमकां खबर आहा कॅसिनो आहा. कॅसिनोचे इतले लोक येता त्या कॅसिनोच्या लोकांनी मुतूंक खंय रस्त्यारूच रावपाचें म्हणजे बायलां उजिरूच तेंच्यांनी मुतपाचें न्हिदपाचें अशें काय कितें. आतां हो जागो सरकारान त्या खंयच्या तरी ताका रिसॉर्टाक दिला आनी पळया ताका तो जागो दिवन हें एक व्हडलें नाटक केल्लें आसा. कळ्ळें न्ही. हालींच तुमकां खबर आसा कला अकादमी तेजो व्हिडिओ तुमकां आमी दाखयतात. कला अकादमीच्या फाटल्यान ती जे हें आसा कितें म्हणटा तें चिमणी जी आसलेली सिग्नल करपाची ती चिमणी पयरूच मोडल्या. तोय बी व्हिडिओ आसा. म्हणजे सरकार आपलें कितें कितें आसा तें मोडून प्रायवेटाक दिवन आपली पोळी भाजपाक फुडें मरप पर्यंत आपल्याक कितें इन्कम येवपाक जाय म्हणून हे सगळें नाटक करता काय कितें असो दुबाव मारता. हांवें तुमकां आतां व्हिडिओ दाखयला पळय न्ही तो कला अकादमीच्या फाटल्यान जो दिवो आसलेलो लायट हावस म्हणजे सिग्नल दाखोवपाक लागून बोटींग सिग्नल लाव प्लॅनांक सिग्नल लाव लोकांकूय कळपाक जाय की बाबा थंय सिग्नल आसा. आज अचानक तुमकां खबर आसा अचानक म्हणजे ह्या 8 दिसां भितर अचानक तो लायट हावस मोडलो. कित्याक तो व्हिडिओ कोणे तरी आमकां तो धाडलो. हो कित्याक लायट हावस मोडलो हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क. कितें करूंक सोदता असो येता. अरे खरी जी गरज आसा लायट हावसाची खरें म्हणून जाल्यार हे स्मार्ट सिटी ही आमची राजधानी हांगा अशें तशें कितें घडोवंक जाय म्हणून हे सगळे पाड घालता काय कितें असो प्रश्न येता. कित्याक पाड घातले ते कित्याक मोडले ते. समज तुमी दुसरो बांदता जाल्यार पयलीं तो बांदचो आसलो आनी मागीर हो मोडचो आसलो. म्हणजे लोकांक सिग्नल दाखोवपाचें तुमकां इच्छा ना. कितें तरी काम घडोवंक जाय कितें तरी हत्या जावपाक जाय म्हणून तुमचो उद्देश आहा. दुसरी गजाल तुमकां दुसरो व्हिडिओ दाखयलो आमी थंयसर तुमकां कॅसिनो कडेन तुका खबर आहा न्हू काँग्रेस हावसाच्या फुडल्यान थंय टॉयलेट आसलेलो. टॉयलेट जो आसलेलो सुलभ टॉयलेट तो टॉयलेट 1.5 वर्सां पर्यंत तो बंद आसलेलो. बंद आसल्या उपरांत तेजो आमी व्हिडिओ केलो की हो बंद आसा म्हणून. जेन्ना आमी व्हिडिओ केलो तेन्नाय बी तेंच्यांनी कांय करूंक ना. वयल्यान लोक थंयसर बसता बिसता म्हटलां म्हणून पत्रे घालून पॅक केले. आतां तुवें पळयलां आतां तूं मजा पळय थंयसर ते खंयच्या तरी हॉटेलवाल्याक दिला आनी ते टॉयलेट गायब टॉयलेट गायब. आतां आझाद मैदानाचेर जी टॉयलेट आहा ते थंयसून काय न्हू म्हटल्यार 2000 लांबीसून 1 किलोमीटर 1 किलोमीटर जावंक शकता. ते 1 किलोमीटरसून लोक हांगा जे टायट जावन भोंवतात थंय ते येवन हांगा मुतले हय आझाद मैदानाचेर मुतले. थंय सगळे पाड घालून रस्त्यार सकाळी फुडें जर पावस ना जाल्यार घाण वास येता. सिटी कॅर करपाचें ना फक्त तुमकां जोडूंक जाय म्हणून तुमी कितेंय करता कितेंय सगळें नाका जाल्लें वता. आतां आमकां म्हणूनच आमकां दुबाव मारता की हे बी तुमी जो आमचो कंदील जो तुमी मोडला म्हणजे हे दिवपाचो सिग्नल दिवपाचो कंदील जो तुमी मोडलो जाल्यार तुमी कितें दाखोवंक सोदता. ती एरिया सगळी कोणान तरी हड्ड्यार मारपाक काम चालू आसा काय कितें सरकारचो असो आमकां कितली डेंजरस आसा. जसो तो लायट हावस जे सिग्नल दाखयता बोटींग तो दाखयता की बाबा हांगा जमीन आसा हांगा फुडें आनी येवं नाका उदक फुडें जमीन आसा येवं नाका म्हणून आनी त्या बोटींग ते खरें म्हणून जाल्यार सामकें बरें हें आसा. कळ्ळें तुका. ते लोक आपले नेटा बरोबर मिशीन लायले की झर करून वयता. तेंच्यांनी अशें वयर येवन खंय तरी अपघात जावचो न्हू. दुसरे प्लॅन हांगासर येताना हे सिटी आनी हो हांगासर दिवो आसा म्हणून तांकां कळपाक जाय. दुसरे लोकांकूय बी तेवटेंतलो लोक हे ते कितें रे अशें म्हटल्यार तांकांय कळपाक जाय. तो सिग्नल म्हणून तो सिग्नल जर तुमी काबार करता सुलभ टॉयलेट तुमी काबार करता सगळी स्मार्ट सिटी राजधानी जर तुमी सगळी घाण करून उडयता कितें म्हणपाची हे सरकाराक. आनी आवाज काडना भितूरले भितूर कोणाक दिता म्हणून कळना. हे सगळें नाटक अशें का गोंय काबार करपाचें अशें दिसता. सिटी काबार करपाची अशें दिसता. हांव अशें एकूच प्रश्न म्हणटा
की जेन्ना तुम्ही हो मोडलो, जर तुमकां तुम्ही दुसरो नवो बांदतलो जाल्यार तो पयलीं बांदूंक जाय आसलो आनी मागीर हो मोडूंक जाय आसलो. आज थंयसर टायल्स बिल्स घातलेले आहात, बरे टायल्स आनी बरे केल्ले सरकारान, ना म्हणटा. तेजे वयल्यान आतां ही गेल्या. आता हे सगळे माती पोती वळून आता हे सगळे मोड तोड सगळे म्हणजे कितें हे सगळे नाका जाल्ले करून म्हणजे जाता लोकांचे पयशे वेस्ट. कित्याक हेंच्या बापाचे न्हू अशें हे दिसता. लोकांच्या खुस्तार आपली भाटां देसां बिल्डिंगे इला पुला सगळे घेतात आणि आमच्या पयशांचो असो विलेवाट करता. हांकां विचारपी कोण ना म्हणून यांचे अशें नाटक चल्लेले आहा. कित्याक ओपोजिशन आहा ते डळडळीत, ओपोजिशन आहा ते डळडळीत. एकट्यान कोणें प्रश्न करूंक ना पळय तो, एकट्यान कोणी प्रश्न करूं ना कित्याक हो कंदील काडलो म्हणून, कित्याक हेचें डेमोलिशन जालें म्हणून. कोण उलयता? कोणाक उलोवपाक कापासतात ना. जाल्यार दिसता अशें की पयलीं सपोज तो लायट हावस मोडपाचे पयलीं लायट हावस जावपाची गरज आसली एक तर सांगता न्हू आनी मागीर मोडपाचें आसलें आनी ताका. पुर्तुगीज टायमावयलो तो ते मोडटाना सुद्दां कितले कडकड कितें मोडपाक तांकां हें जालें हांव तुमकां खबर ना की आदेसभर मायज लागला तो मोडपाक लागून. असल्या हितून खरें म्हणून जाल्यार तो मोडपाची गरज आसली काय? मागीर तुमी हो क्वेश्चन म्हजो. मागीर तुमी आतां दुसरो बांदतले काय कितें? सरकारान तें दाखोवचें. बाबा हे आमी बांदता, नाजाल्यार आमी प्रायवेटाक कोणाक दिला, नाजाल्यार ते सुलभ कशें आतां तुमी हॉटेलकाराच्या अड्ड्यार मारला, जिते जागते आहा. कित्याक थंयसरले टॉयलेट तुमी काडलो? हेजे पयशे आतां तूं सकाळी फुडें जर संक बी येत न्हू थंय मुताची घाणी येता. पावसाच्या दिसांनूच मातशें तो वास येना.